जे म्हणजे हे आमचे लाईक KFC मॅकडॉनल्ड त्यांच्याकडे दे हॅव दीज मीटर्स, सो दे ऑल्सो मॉनिटर इट ऑन द रेग्युलर बेसिस. त्यांचे ओन मीटर्स असतात त्यांच्याकडे. सो एक दोन तीन कंपनीज हे सप्लाय करतात ओके. आणि हे मिटर आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे हितून मेळिल्ले आसा, FSSAन दिल्ले आसा. करतात. सो कायद्यान टोटल पोलर कंपाउंड 25% एक्सीड जावं उपकार. 25% वयर जालें जाल्यार तेल चड यूज जालां एंड इट वील बी नॉट गूड फॉर हेल्थ. सो हे आतां आमी सॅम्पल्स घेतले आनी आतां तुमी पळोवं येता हाजो रिडींग जो आसा एट 35 डिग्रीज 15% वॅल्यू आसा, म्हणजे तेल पास जालां ओके. सो आतां ग्रीन लायट दाखयताली म्हणजे तो सॅम्पल पास जाला. आनी सपोजींग 25च्या वयर तर आसलो रिडींग जाल्यार रेड लायट दाखोवपाची. सो द इंस्ट्रुमेंट इज सेट फॉर द 25% रिडींग ओके. आणि एक सॅम्पल आसा तो चॅक करूया. आयज आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशनाची टीमीन एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो आसा. आनी हो ड्रायव्ह आमी अंजुना ह्या एरियान केल्लो आसा. तशेंच अलंकार फाटीं 2-3 वीक पयलीं आमी हांगा येवन एक स्ट्रीट ड्रायव्ह केल्लो आनी खूब जाणांक थोडे दीस बंद दवरपाक सांगलेले. ते एक रिव्हेरिफिकेशन अशें आयिल्लें आसा. आनी अंजुना वाठारांत जेन्ना आमी चॅक्स केल्ले आसा त्या टायमार आमकां एक 2 रेस्टॉरंटां बंद दवरची पडली उडपी स्टायल, कित्याक हायजीन वायलेशन आमकां दिसलें. तशेंच एक काजू शॉप जो आसलेलो ताजे कडेन काय असो पेड्यार जाल्लो ऑयली काजू थोडो मेवल्लो म्हणून तेवूय आमी डिस्ट्रॉय करून ताका तेजेर एक्शन घेतलेलें आसा. आनी आयज अलंकार जेन्ना आमी आयिल्ले आसा अशें दिसून येता की सगळे ऑपरेशन चालू जाल्ले आसा वीथ आवर ड्यू परमिशन्स. आनी तांणी जे आमी सजेशन्स दिल्ले आसा इन देर कॅपेसिटी कितें करूंक जाता ते तांणी रेमेडियल मेजर्स घेवन सगळे जाग्यार घाल्ले आसा. आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा की कुकींग फूल फ्लेजिड कुकींग हांगा कांय करचें न्हू म्हणून. सो दे हॅव रेंटेड प्रमायसीस किचन्स इन अदर प्लेसीस आनी मेन कुकींग इज डन इन दोज प्रमायसीस. आनी हांगा येवन फक्त ते फिनिशींग करतात. तशेंच जे जे तेंच्या कडेन घडटा तशें ताणें हांगा कंप्लायन्सीस दिल्ले आसा. हो आमी तांकां सांगून गेल्लो आसा की आमी मंथली हांगा मिनिमम मंथली तरी हांगा विजीट करतले. आनी दे हॅव टोल्ड देम दॅट वी हॅव टू एन्श्योर हायजीन. इन द meanwhile we are also cooperating with the local municipality and they are also working with the required formalities and paperwork to develop this as a street food zone. So we are looking forward towards the step of the municipality to enhance the food safety and increase the facilities here so that this place becomes a vibrant place and a proper food zone. Meanwhile, it is good to see that most of the vendors have adopted the hygiene norms and we hope that they will continue with compliance. दोग जाणांनी आपले किचनूय शिफ्ट केल्ले आसा. हय. सो मेनली जशें तुमकां सांगलेलें आसा की पयलीं ते हांगा सगळे A to Z कुकींग करताले. सो ते बंद जाल्लें आसा. तांकां सांगलां की वॉशींग म्हणजे वेजिटेबल्स वॉशींग आनी सगळें चिकन वॉशींग तशेंच मॅरिनेशन रायस कुकींग हें सगळें हांगा अलावड ना. हें सगळें तांणी त्या किचनान करपाचें. आमी तोवूय किचन चॅक केल्लो आसा. गूड फक्त फिनिशींग जो फायनल स्टेप आसा तो हांगा तांकां करूंक अलाव केल्लो आसा. आनी इट इज अ गूड थिंग ऑल्सो दॅट दे डू द फिनिशींग हियर बिकॉज इट वील बी अ हॉट मील वीच वील बी अवेलेबल टू द पब्लीक. ती हॉट मील्स आसता ते फूड सेफ्टी ताची बरी आसता. सो इन अ लार्जर पर्स्पेक्टीव इट इज अ गुड. एक 3 महिन्या पयलींचे म्हापसा थेटरा कडले हांगासले फास्ट फूड आनी आयची परिस्थिती हितून कितें दिसता तुमकां, कितें सांगता? आमकां तरी दिसता की जे तेंच्या कडेन घडटा जितलें तेच्या कडेन जाता ते तांणी कंप्लाय केल्ले आसा. दे हॅव डन इट ऑल्दो इट इज नॉट लायक 100%.
it is a process, and the process has been initiated. They are good enough to function, but we still believe that this place can become better. बरो जावं येता आणि हे प्रयत्न आम्ही करतले, आम्ही त्यांच्या फाटीक आसतले. तशेंच लोकल बॉडी म्युन्सिपालिटी प्रयत्न करता की हांगा जे रिक्वायर्ड परमिशन आसा कितें आसा तें घेवन हो एक प्रॉपर फूल फ्लॅचिड कुकिंग झोन जावचो, फूड कोर्ट जावचो. सो वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू. सर हो एक म्हापशाचो भाग जालो, हेच्या पलीकडे बाकीचे काही ठिकाणी असेच चल्लेले आसा, थंय तुमी कितके लक्ष दित सो आसा? प्रत्येक जाग्यार अशें तुमी दिसता की जे स्ट्रीट फूड आसा हे सगळ्या जाग्यार आमचे चॅक जाता. सो हांगा येवच्या पयलीं आमी जसो TCP मिटर तुमकां दाखयला तो TPC मिटर तो आमी वचून दुसऱ्या झोनांनी केल्ले आसा. आणि दीस इश्यू ऑफ हॅविंग प्रॉपर फूड कोर्ट्स वी आर टेकिंग अप विथ द लोकल बॉडीज. फुडल्या म्हयन्यान आमची एक स्टेट लेवल एडवायझरी कमिटी ही बसपाची आसा आणि तितून आमी हे तांकां प्रपोजल पयलीं केल्ले आसा, बट वी वील सेंड द रिमायंडर टू रिहॅबिलिटेट दीज वेंडर्स ऑल्सो जे हेरा एरियांनी करता ते. सो मेन म्हणटा तो हाका एक प्रॉपर सोल्युशन काडटले जाल्यार तांकां लोकल बॉडीन प्रॉपर डिस्पोजल फॅसिलिटी, प्रॉपर वॉटर फॅसिलिटी आणि सरावंडींग क्लीन हे तीन आसपाक जाय. सो इट इज अ इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन विच इज रिक्वायर्ड अँड वी आर डुईंग दॅट. And we hope that the local bodies will soon come on board with us, and that whatever we are trying to do here, we are also able to replicate in the other areas. Likewise, we have already started the attempts in Madpoi and in Vasco, where the initial works of the food court zone they have already started, and very soon they will be inaugurated. So these will be the first state-of-art street food zones in Goa, in line of what is there in Belgaum and in line of what is there in Indore. That is Chappan Dukan. These were the first few food zones to come out in the country. So we are working in those lines. These are central government schemes, and we hope that once we achieve success in these 2-3 areas, the other local bodies, other panchayats get inspired and they also do it. FDA म्हटले कशें आसता की सगळ्यांचे तेचे कडेन लक्ष आसता आणि हे असे शॉप आसता अथवा बाकीचे बारीक बारीक आसता ते प्रत्येक जेन्ना तुमी एक रेट घालतात तेन्ना अशें एक म्हणटात की ते आपले गॉडफादर आसता तेंचे कडेन रावतात, तेंचो दबाव तुमचेर कितपत आसता कशें कितें? हो तुम्ही विचारल्या त्या प्रश्नाचं उत्तर तुमच्याच कडे आसा. म्हाका दिसता आमचें काम जे एक 2-3 वर्सां पयलीं चालू जाल्लें आसा त्याच पेसान चालू आसा. So whatever is there in the law, we are doing it in that means. So we don't have any other things to cater to. So I think in terms of working, our department is working as per the mandate of the law, and there is nothing else that we look at. आयज तुमी खंय खंय रेड हे केल्ले आसा? आयज जे आमी सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्ले आसा ते म्हापशा आनी म्हापशाच्या फूल एरियान जे लोकली जे रस्त्यार आसा ते सगळे कोण स्ट्रीट फूड आमचे वडा पाव करता ते तेंचे सगळ्याचे ऑयल हे चॅक केल्ले आसा आनी अंजुना हे एरियान आमची थोडी जी लास्ट टायम उरलेली ती आमी कवर केल्ली आसा. कितें बंद बी केल्ली आसा कितें? बंद केला म्हणटा ते उडपी 1-2 हे बंद केला. आनी बाकीच्यांक टोटल 18 प्रमायसीस आनी 3 बंद केला आनी एक म्हापशान बंद केला. 18 आमी टोटल इन्स्पेक्ट केली. ओके, थँक्यू. तो मेजरमेंट जालो म्हणटकूच ती लायट स्टेशनरी उरता. सो हेजो पळय 39 डिग्री 12% व्हॅल्यू TPC. सर हाचें एक मशीन कितें म्हणून TPC मिटर टोटल पोलर कंपाऊंड हे मेजर जाता. आनी तेल कशें कितें आहा तें सगळें हे तेल बरें आसा. ही दोन्ही सॅम्पलां आमी कडायेन काडून थंड केला हे तेल आनी चॅक केला. सो ते पास जाता. सो इट बिलो 25% जो रिडींग आसा तो पास. सो अशेंच आमी सगळे जे आयज रोड सायड जे कोण वडा पाव किंवा डीप फ्राय करताले हेंचे सगळ्याचे टेस्ट केल्ले आसा आनी पॉझिटीव थिंग म्हणटा अजून पासून कोणाचो 25% एक्सीड जाल्लो आमकां आयज सॅम्पल मेळोंक ना. आनी डेलिबरेटली आमी हो लेट दवरला कित्याक लेट दवरले कारणान आमकां फूल डेचो तांचो बिझनस जावन इवनिंग जो आसा तो रिडींग मेळटा म्हणून आमी डेलिबरेटली लेट केला हो एक्सरसायज. कित्याक अर्ली मॉर्निंग केलो जाल्यार ते तितले बिझनस जायना तेंचे. सो रिडींग पासूच जातलो म्हणून आमी डेलिबरेटली लेट केला. बट पॉझिटिव्हली सेड ऑल द रिडींग्स ऑल द सॅम्पल्स हॅव पास्ड. सगळे मेंटेन ते सगळे उदक बी जाता ते सगळे आता काय येना म्हटलं सॅनिटरी कार्ड आसा म्हटलं. तर हांगासर तुमी हें केल्लें हांगा? हय आमी सगळ्यांक केटरा कडेन चडशा लोकांक हें केल्लें. सो आमी हांगा सुद्दां परत येवन व्हेरिफिकेशन केलां आनी आमी तांकां चालू करूंक दिल्लें. ते एटलिस्ट म्हाका दिसता 7-8 दीस बंद आसले ते कित्याक तेंच्यांनी दे वर नॉट फॉलोवींग एज पर शेड्यूल 4. सो आमी तांकां हे बरोवन दिल्लें आनी तेंच्यांनी ते कंप्लाय करून आमी व्हेरीफाय करून आमी तांकां चालू करपाक लायला.
सध्या तरी आमी ही जितली सुदारणा कित्याक हांगा गटाराचें उदक सुद्दां तेंचे भितर येतालें तो आसा हांगा ओनरा कडेन तुमी विचारूं शकता सो तेच सांगतले तुमकां बाबा कितें चेंजीस जाला ते हांव बोलून नवीन कितें चेंजीस केले तुम्ही हांगा? हे सगळें हांगासर आमी टायलिंग बीन केलां आनी वॉश बेसन हे सगळें केलां रेनोवेशन हे सगळें पॅक बीन केलां आनी सरान सांगलें कितें कलर बिलर यूज कर नाका कितें अनहेल्दी जाता म्हणून सगळे आमी प्रोटोकॉल फॉलो करतात हे जाता तितले आमी फुडें सुद्दां फॉलो करपाचे प्रयत्न करतले तुमचे नाव कितें म्हणलें? माझे नाव अल्ताफ सैनी